आज 26 ऑगस्ट. आज ईद मिलाद उल नबी मोहम्मद पैगंबराचं जयंती आयज. मोहम्मद पैगंबराची जयंती आयज व्हडल्या प्रमाणाचेर संवसारान ही मनयतात. मोहम्मद पैगंबराची, प्रॉफेट मोहम्मदाची जयंती. आणि आज हे अशें 26 ऑगस्टाक चकचकीत रसरशीत हुनहुनीत वत पडलां. 11 जालीं. 26 ऑगस्ट म्हापसा 11 वरांचेर श्रावण जावन आतां 15 दीस जाले आनी 15 दीस श्रावणाचे उरले आनी खूब उत्सव फुडें आनी येवपाचे आसात. श्रावण म्हयन्यांतले चवथीच्या पयलीं म्हणटकीच आतां हे निमाणे श्रावणाचे 15 दीस अशेंच वत पडटलें. पावस पडटलो मदें मदें आनी इंद्रधनुश्य दिसतलें.